ते सांगता तिळारीचें काम उदक म्हणटा सद्या बंद आहा आनी वॉटर लेवल जो आहा असणारा तो मेंटेन जायना म्हूण सांगता, म्हणून आमकां उदक गावना म्हूण सांगता. पूण हितून लोकांचें कितें फॉल्ट आहा? हें प्रोविजन जर पयलेंच करपाक जाय आसलें, जेन्ना काम चालू करतले तिळारीचें ते जे कॅनलाचे तेच्या पयलीं हेंच्यांनी तें प्रोविजन करपाक जाय आसलें, टँकराचें करपाक जाय आसलें, नाजाल्यार बोर व्हॅली तरी मारूंक जाय आसल्यो. बोर व्हॅली मार म्हणून सांगलें ते आमचें एप्रुवलूच गावना. लोक आयज आमचे जे कंज्युमर आहा जे ते टायम टू टायम बिलां फारीक करता पीडब्ल्यूडीक. आं, ना ते कोविडाच्या टायमार सुद्दां हेंच्यांनी बिलां फारीक केल्ली आहा, पूण आयज तांकां हें उदक गावना आनी हें सांगता आमचे कडेन आतां फायनान्शियल प्रॉब्लम आहा म्हणून सांगता. तेन्ना आमी आयज जेईक मेळ्ळे तनय कांदोळकाराक, तेचें आतां हेंच उत्तर आहा. मातशें बारीक बारीक येतालें, आतां कांयच येयना. आतां 1.5 म्हयनो जालो कांयच ना. आनी आतां टँकर पासून हाडलो जाल्यार आमी प्रायवेट हाडलो जाल्यार तेंची कॅपेसिटी ना लोकांशीन की हाडलो जाल्यार तो घालपाक उदक, हय आयदणां ना. आनी आतां ती म्हणटात आमी दिलें जाल्यार ती म्हणटा वद्दें उदक म्हणटा वेस्ट जाता, परतून वतात, म्हणजे हिंग घालतले. मागीर ते हाडले पासून जाल्यार ते टँकर मागीर वद्दे घेवन चल्ले प्रायवेट. आनी ते म्हणटा इतलो वत आमी रावपाक रेडी ना सगळ्याच्या घरांनी रावन रावन दिवपाक. सो गव्हर्मेंटाचो टँकराक कितें आतां प्रॉब्लम की आतां ते म्हणटात ते आतां बंद आहा. उदक कमी जालें अस्नोडा आनी अस्नोडसून येताना फ्लो कमी आसा म्हणटा, त्या खातीर उदक येयना सगळ्यांक. आनी दुसरे सायडीन टँकरूय बंद जाल्या. सो आमची मागणी आसा की एक ऑल्टरनेट टँकर आमकां सुरू करचो बेगिना बेगीन. आनी आमकां मेंबरांक डेली 1 ते 2 टँकर आमकां प्रायवेट घालचे पडटा, नाजाल्यार त्या बिलाची तरी कितें तरी वेवस्था. वेरी इम्पॉर्टंट ही समस्या की वागातोर, शापोरा, पिकन पेड खरेंच उदकाची खूब समस्या कित्याक तेंच्यांनी मदल्यो ज्यो लायनी चोका वाले चॅक करून पळयलें पळय उदक फ्लो जायना. सरकारान बेगीन ते बेगीन उपाय योजना काडच्यो, सरकारा कडेन मागणी मागता. आनी तशेंच टँकराची वेवस्था करची, कित्याक खरेंच उदकाची खरीच अत्यंत गरज आसा. स्टुडंटा खातीर हांव म्हापशेंच्यान श्यामसुंदर फडते.